म्हापसा नगरपालिकेची बरीच व्हडली बसका जाली। हे बसकेत साबार विषयांसहित वातावरण थापट झाले। पहिलीच्या बसकेची मिनिट पुष्टीतले काय मुद्दे मुद्दाम मिनिटांतल्यान वगळले म्हणून उग्र वाद निर्माण झालो। मुद्दाम वैयक्तिक अजेंडा खातीर मिनिटां संपादित केल्यात असो आरोप नगरसेवकांनी केला। आमकां फुडलो प्रोसिजर करपाक जाय ते मिनिट्साचेर कळ्ळें न्हू। रॉंग येयला मिनिट्स पळय कॅमेराचेर आसून सुद्दां घालूंक ना पळय ते स्टॅनो कसले आनी ताका कोणी दबाव हाडला तो आमकां कळपाक जाय। सगळ्या कावन्सिलरांक म्युनिसिपालिटीन ते कितें कितें घडटा कॅबिनान पळय कोणाच्या ते कळपाक जाय। तुका कोणी सांगले घाल नाका सांगू नी या पॉइंटाचेर सीओन चेक करूंक ना तुमच्या दोघांकडे गेला मेंटेनर एक्सक्लूड केलेले तुम्ही दोघांनी सांगले कोणी सांगले तुका घाल नाका म्हणून आता बीसीपी म्हणून सांगले तो तुका पळयता म्हणून सांगू नाका तो खोटी कितलो तो मिडियाकूय कळनी लोकांक दिसता कितें सांग तो सारको दुदान नाल्लो म्हणून लोकांक कळनी तो कसलो फोटिंग तो आता काढया मरे सगळ्यांचे आता काढ मरे सगळे आता लोकांच्या पाया पडून पयली बीसीपी जाला तो लोकांच्या पाया पडून तू सांगता आणि असली फोटिंग व्हॅलिडेशन आलेली असता पर्सनल लेवलाचेर वयताना चितून कोणाचेर वयता तुम्ही पर्सनल लेवलाचेर फोटिंग पडा कसली करून काढया तू फॉर द सेल्फिश मोटो मागीर तू सांगपी ताका कोण कॅन्सल कर म्हणून हांगासर रेकॉर्डिंग आसतना लोकांच्या पाया पडून पडून सीपी व्हीसीपी जाला आणि फोटिंग वेळा करपाक जाला व्हीसीपी हय लोकांचे मिटिंग घेवपाक व्हीसीपी जाला ना रिकॉर्डिंग आमकां मुद्द्याचेर ना पहिली तेणी कशी रेकॉर्डिंग जाय सीपीचेर व्हीसीपीचेर आणि स्टॅनोचेर आयचे रेकॉर्डिंग जाय ते स्टॅनो ताका आन्सर दिला तेचेर मेन म्हटल्यार कशें आसा आमी पयलीं आमची बजट मिटिंगूय घेतली त्या पयलीं जात्रा आसली मागीर तरी आमचे फंक्शन्स म्हटल्यार ती शिगमो कार्निवल शिवजयंती अशे खूब हे आमचे फंक्शन्स जाले तितून म्हाका जाता तितले टायम मेळूंक ना एजंडा प्रिपेर करपाक तशेंच आमचे ते भरपूर टॉपिकूय खूब आसले कारणान हांवें ते एजंडा रेडी केलो मागीर तरी आनी हो लास्ट मिटींग फुडें आसूं शकता हांव सांगूं शकना फुडें आनी एजंडा येत जाल्यार आमी घेवंक शकता आनी मिटींग डिले जावप म्हणजे टायम जावपाचें कारण तेजे मिनिट्सा खातीर मातशें कावन्सिलरांनी ते एड करूंक ना म्हटलें म्हणून आतांच हांवें तुमकां सांगलें की तेंचे एड तेणी ना म्हटलें एड ऑब्जेक्शन ना म्हटलें ना आतां तेणी एड कर म्हटलें म्हणून तेजेर मातशें हें जालें म्हणून मातशें डिले जाल्लेलें आसा आनी कावन्सिलरांनी एनी अदर मॅटरान तेंचे पॉयंट्स आसले ते आमी हाडलेले आनी सगळे रेजोल्युशनां घेतली आसा इन फेवर कशें कितें आमचे कडेन आसा ते म्हापशांचे म्हणजे फायद्याची गजाली आसा पळय आमी घेतलेली आसा जे आमचे उलयल्लेचे प्रत्येक एका रेकॉर्ड जाता म्हणून आमी जेन्ना चेक केले तेन्ना आमकां हें केलें की थोडे उलयल्ले येवकूच ना थोडे कावन्सिलर जे कितें उलयल्ले पळय ते येवकूच ना आनी थोडे एड करून घातलेले आहा सो आमी त्या बद्दल आमी आयज विचारले म्हटलें कितें आहा तें कळोन आमकां स्पश्टीकरण जाल्यार आमकां कळोन येयलें की व्हिडियो आमकां प्ले करता आमकां व्हिडियोय पळयलो आमकां कळोन येयलो की स्टॅनो कडल्यान खंय तरी मिस्टेक जाल्या आनी आमी स्टॅनोक क्वेश्चन केलो बाबा हें अशें कित्याक घडलां काय म्हणून तेणी आमकां सांगलें की बाकीचो सगळो अजेंडा हें केला फक्त ट्रान्सफर ऑफ शॉप्स आहा पब्लीक रिलेशन ती आमकां सीपीन आनी व्हीसीपीन सांगलें की आपल्या वांगडा करा म्हणून डिस्कशनाक तेंचे डिस्कशनाक जालें आनी तेंचें डिस्कशन जालां पळयत जाल्यार आमी विचारलें जाल्यार तूं कॅन्सलेशन कशें केलें व्हिडियोचेर आसतना फोन करपाक जाय न्हू तूं कॅन्सलेशन कशें केलें तेणी सांगलें आमकां की व्हीसीपीन सांगलें अशें अशें कर न्हू म्हणजे हांगासर अशें पळोवपाक येता की जो व्हीसीपी जाला तो पयलीं कावन्सिलर म्हणून आमचो तो बोवाळ घालतालो प्रत्येक मिटिंगेक तेन्ना तुमी पयलीं आसतली पयलीं शुभांगी वांयगणकर चॅरपर्सन आसली तेन्ना बोवाळ घालतालो मिटींग तांकां दिवप नासली मागीर नूतन बिचोलकार इवन तिच्या बाबडेचे पर्सनल तो गेलो इतलो हो कावन्सिलर आनी आतां म्हाज्या पर्सनल वयता म्हणजे म्हापशेकारांचें वायट कितलें करप हें तेचे कडेन आसा आनी मागीर आमच्या सगळ्यांचे रिक्वेस्ट करून आमकां हें करून लास्टाक व्हीसीपी जालो आनी व्हीसीपी जालो म्हाका दिसता असले मिनिट्स जे आसा ते तांकां डिस्कस करून खंय तरी मायनस करपाक कट करपाक आनी लोकांचे पाड घालपाक जाला आसतलो तो ह्या वयरसून आमकां हे डिटेल मेळ्ळी आनी आमी ते रेक्टिफाय करचें म्हणून मागणी केली आनी रेक्टिफाय करून घेतले म्हाका दिसता फूल कावन्सिलान हे हेका सपोर्ट केलो तो एकटो पडलो आनी एकटो पडलो तेची जागा ताका दाखोवन दिली सगळ्या म्हापशेकारांक आव्हान करता सांगूं करता प्रेस एंड मिडिया थ्रू आमी ताका हें करताले एक सिनियर आमचो कावन्सिलर म्हणून आमी रिस्पेक्ट दिताले पण खंय तरी रिस्पेक्ट तिणी तेचो वगडायला खंय तरी आमकां कावन्सिलरांक जनावर म्हणप आनी कितें हे शब्द वापरप म्हाका दिसता हें ताका सोबाना आनी तेणी वापरून दिल्लेलें आसा सो लोकांक खंय तरी दिसता आसतलें की तो एक हो कावन्सिलर कसो कावन्सिलर पण खरें रूप कितें तें आयज आख्ख्या कावन्सिलान दाखोवन दिल्लेलें आसा कसो प्रत्येकाक तो कावन्सिलराक टार्गेट करता हे लोकांक आमी दाखोवन दिल्लेलें आसा लोकांक तेची नोंद घेवची आमकां कोणाकूय ती बिल्डींग नाल्यार म्युनिसिपल प्रॉपर्टी अलॉट करपाक प्रॉब्लेम ना प्रोसिजर कंप्लीट केल्या शिवाय एक म्हणजे आमच्या यूडी मिनिस्टरान आनी आमच्या आमदारान जसो तो रोड इनॉग्रेट केल्लो विदाउट कंप्लिशन तशीच ती बिल्डींग इनॉग्रेट केल्ली
हांवें तेन्नाय ऑब्जेक्शन घातलेलें की तुमी इनॉग्रेट करता. आमी सदांच म्हणटा की आमचे गव्हर्मेंट ते फक्त इव्हेंट करपाकूच गव्हर्मेंट जे इनॉग्रेट करता ते तुमचे टायमार हे जावचें ना म्हणून ऑक्युपन्सी. त्या टायमाक आमदारान म्हटलेलें की 8 दिसां भितर आपूण 8 का 10 दिसां भितर आपूण करून दितलो ऑक्युपन्सी. आयज 10 म्हयने जाले अजून पर्यंत ऑक्युपन्सी ना. सो स्टेटस अजून पर्यंत सेम आहा. डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन म्हणून सांगता पळय हांकां आपल्या डिपार्टमेंटा कडसून आनी आपल्या बिल्डिंगेनसून अजून पर्यंत ऑक्युपन्सी घेवंक जायना. जर ऑक्युपन्सी घेवंक जायना जाल्यार तुमकां ह्या बिल्डिंगेन बसता त्या ऑफिसरांक आनी चेअरपर्सन व्हायस चेअरपर्सनाक चीफ ऑफिसर हक्क ना दुसऱ्या खंयच्या मनशाक मागपाक की अमके अमके कंप्लायन्स कर मागीर तुका ऑक्युपन्सी दितात. तेंकाय करूं दी इनॉग्रेट. जसो तो रस्तो आमच्या PWD मिनिस्टर आनी आमदारान चोरीन करूंक ट्राय केलो पळय सकाळी आमी ब्लॉक केला तेन्ना तशीच ही बिल्डींग. आनी फुडें जर 1-2 म्हयने फुडें धुकलून जर ऑक्युपन्सी सडसडीत मातशी धांवपळ हातपायच मारिना आमचो आमदार आसा पळय तो आमची चेअरपर्सन आसा ती चीफ ऑफिसर आनी आमचे हांगा बसता ते ऑफिसर हातपाय मारत न्हू. तुमी सगळे कडेन बॅनर मारता की आमी सगळे पास करून दितले डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन खंय आता 10 म्हयने जाले बंद पडले इंजीन. सो स्टेटस सेम अजून पर्यंत ऑक्युपन्सी ना. Gopal Rao, that shop was already sold to some other party, and that party's name is Shubhangi Jaiswal. I bought notice. First meeting, I have taken her husband name. I don't know her name, but I took her name. After now, I got that shop was transferred to Shubhangi Jaiswal. So I wanted to correct the thing. They have taken objection. Okay, I don't mind. And then they started shouting, use unwanted language. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव, वैष्णवी साळगांवकर.